सर आयज म्हापसा सब इलेक्शन कमिटी आसली आनी तुमी इलेक्ट जाल्या तर कितें सांगपाचें दिसता? आयज म्हापसा नगरपालिकेची सब कमिटी काडपाचे प्रोसेस चालू आसता आनी ते हितून विविध कमिटीज आसता. मागीर तितून फर्स्ट टायम इन द म्हाज्या हितून आज 4 वर्सांनी हे 5वें वर्स आमचें स्टँडींग कमिटी जे आहा तेचें इलेक्शन प्रोसेस चालू आनी ते वेगळे इलेक्शन आमकां कळपाक येयलें की कशें इलेक्शन आसता आनी ते हितून सब कमिटी आसली ती 3-4-5 मेंबरांतले 3 मेंबर इलेक्ट जाली. सर तुमी सुद्दां एक मार्केट चेअरमॅन आसा इलेक्ट जाल्या तर मार्केटान खुबशे इश्यू आसता ते कशें कितें पळयतले तुमी? हांव गेल्या वर्सा मार्केट चेअरमॅन आसलो आनी ह्या वर्सा परत एकदां म्हाका निवडून दिलें म्हणून परत एकदां आमदार म्हापशेचो आमदार जोशुआ पिटर डिसोजा तसो डेप्युटी स्पीकर ऑफ गोवा चेअरपर्सन व्हायस चेअरपर्सन आनी चीफ ऑफिसर आनी संपूर्ण आमची टीम कावन्सील टीम जेणी म्हाजेर विश्वास दवरलो. म्हाका प्रपोज करपी विकास आरोलकर आनी सेकंडेट करपी आमचो आशिर्वाद खोर्जेवेकर हेंच्यांनी म्हाका प्रपोज केलो सेकंड केलो आनी एज अ चेअरमॅन हांव परत एकदां मार्केटाचो जालो. गेल्या वर्सा आसलो ह्या वर्सा आसलो. आमी गेल्या वर्सा पळयल्लें की तेच्या पयलीं पळयल्लें की आमचे सोपो कलेक्शन जो आसा तो खंय तरी कमी जाता आनी तो टेंडर फ्लोट जावंक नासलो. सो तो आमी म्हाज्या टायमार आमी टेंडर काडलो तो टेंडर फ्लोट जालो. मागीर चवथीचो बाजार तुमी पळयतात सुरळीतपणे म्हणजे प्रत्येक जो चवथ येता घेवपाक सामान माटोळीचें येता ते सुरळीतपणे भितून येवचो सामान घेवचो वचपो चलपाचें हें करपाक सगळे वेवस्था आमी प्रयत्न केले. त्या भायर म्हाका दिसता प्रत्येक गजाल्यो आमी आसा त्यो स्टेप बाय स्टेप घालपाच्या जाग्यार प्रयत्न करता कारण एकदां गेलो आनी एकदां जालें म्हणून जायना. तुमी प्रोसेस करून करून घालचें पडटा जाग्यार तो घालपाचो आमचो प्रयत्न चालू आसा. त्या भायर हांव परत एकदां सांगता की लास्ट म्हाका दिसता 1-2 दिसां पयलीं मार्केटान कितें कोसळून पडलेले खंयच्या बिल्डिंगेचे हे हायलायट केले गेले मिडियान. पण तें काम म्हाका दिसता चेअरपर्सन किंवा VCP किंवा चेअरमॅन किंवा कमिटी हेची नासता तर ते इंजिनियराचें काम आसता. कारण बिल्डींग कशी आसता तेजो स्ट्रक्चर कसो आसा हें काम पळोवपाचें काम इंजिनियराचें आनी इंजिनियर ऑलरेडी आमच्या म्हापसा नगरपालिकेच्या म्युनिसिपालिटीन आसा आनी त्या नगरपालिकेन म्हाका दिसता JE आसा ME2 आहा ME1 आसा आनी हांव परत एकदां सांगता ME2 हो सदांच हांगासर आसता. तेणी ते जबाबदारी तेणी आपल्यार घेवची. प्रशांत नार्वेकर आहा तेणी वचोन खुर्चेर हांगासर न बसता मातशें भायर वचोनूय तेणी पळोवचें कारण तुमी टार्गेट करता तेन्ना चीफ ऑफिसराक करिना पण चडशे तुमी करतात ते म्हाका दिसता चेअरपर्सनाक करता मार्केट चेअरमॅनाक करता किंवा कावन्सिलर म्हणून करतात किंवा आमदाराक करतात. ते न करता ऑफिसर जे कोण आसा म्हाका दिसता परत एकदां सांगता प्रशांत नार्वेकर ME2 आसा ME2 तेचो पोजिशन आसा. तेणी हांगा बसोन पेंट चलोवचे पेक्षा मुद्दम आपल्या जाग्यार वयचे. परत एकदां सांगता आपल्या जाग्यार वयचे पळोवचे बाबा खरेंच जे आपूण लायसनां दिता आमी कितें करता प्रोजेक्ट ते सारकें आसा काय ना. कारण ते जर कोणाचेर कोसळून पडलेले जाल्यार तुमी फाल्यां आमदाराक घट धरतले किंवा चेअरमॅनाक घट धरतले किंवा चेअरपर्सनाक घट धरतले. ते न करता म्हाका दिसता मिडियानूय ऑफिसराक प्रश्न विचारपाची गरज आसा. तशेंच परत एकदां सांगता हांवें गेल्या वर्सा बायट दिल्ली की म्हापशा मार्केटान जर कोण वयता चेअरमॅन CP VCP किंवा चीफ ऑफिसर किंवा आमचो कावन्सिलर कोण पयशे मागता म्हणून सांगता जाल्यार ते वेंडराकूय सांगता शॉपकिपराकूय सांगता तुमी जे पोट भरता जोडटा ते पोट भरपा खातीर करता धंदो करता सकाळी येता तो सांजचे वयतात ते पयशे कोण तुमचे कडेन कावन्सिलर मागिना. जर कोण मागपाक येयलो जाल्यार अवश्य तुमी आमचे कडेन सांगचे पयशे कोणाकूच दिवचे न्हू. कारण आमी आयकपाक येताले आमकां की कोण कोण कावन्सिलराच्या नांवान चेअरपर्सनाच्या नांवान CP VCP ऑफिसराच्या नांवान चीफ ऑफिसराच्या नांवान पयशे घेतात म्हणून. पूण गेल्या वर्सा तरी हांवें आयकूंक ना. ह्या वर्साय रिक्वेस्ट करता एज अ मिडियाच्या द्वारे तुमकां रिक्वेस्ट करता जर कोणी सांगले जाल्यार मुद्दम आमचे पर्यंत येया कळया पयशे कोणाक बेश्टे दिवं नाका. सर आता मार्केट जो आसता चडशे तुमी जी म्युनिसिपालिटी थ्रू अवेरनेस करता हेल्थ थ्रू अवेरनेस करता की कचरो उडोवपाक जायना पण मार्केटान सदांच खूब कचरो पडलेलो आसता आनी अवेरनेस खंय तरी कमी पडटा हेजेर कशें पळयता तुमी? ना हितून अवेरनेस करपाक येयना कारण तूं जर रातचो गेलो परत बरो क्वेश्चन तूं रातचो जर गेलो जाल्यार तुका सगळ्याक कचरो दिसतलो. तूं मुद्दम 10 वरांचेर मार्केटान वच 10 वरां सुद्दां नाका 9:30 मार्केटान वच आनी मार्केटाची परिस्थिती पळय आनी सकाळी 8 मार्केटान वच आनी मार्केटाची परिस्थिती पळय. म्हणजे अशें आसा की रातचे आमचे वर्कर्स जे आसा ते सगळे क्लीन करता आनी आख्खे दिसा म्हणजे रातचो कचरो तुजो 9:30 स्टार्ट जाता तो सकाळ पर्यंत क्लीन करता ट्रकान भरून व्हरता आनी परत सकाळी जे जाता बसतात ते सगळे परत एकदां म्हणजे हांव म्हणटा कितें डोर टू डोर कलेक्शनां जाता मार्केटान कलेक्शनूय जाता. सो तुमी कितें करा एक खंयच्या तरी गार्बेज बॅगान घाला आपले कलेक्शन आनी बांदून दवरा. सो जातलें कितें इजी जातलें उखलपाक आनी ट्रकान भरून व्हरपाक. सो आमकांय खंय तरी बरें पडटलें. हांगासर कितें जाता रातचें जर पळयत जाल्यार सगळ्याक मेस जाल्लेले आसता. वेजिटेबल मार्केट फ्रूट मार्केट फीश मार्केट मागीर आमचे भायर बसता ते वेंडर्स हे खंय तरी मेस जाल्लेले आसता.
ते खंय तरी न करता प्रत्येक शॉपकिपरान, प्रत्येक वेंडरान आणि प्रत्येक मार्केटान येवपी नागरीक जो आसा त्याची जबाबदारी आसा की आपूण कसो जाता तितलो कचरो कमी करपाक प्रयत्न करतलो. जावं कितें जाता, मार्केटान गेलो हे घेतले रस्त्यार उडयले, हे घेतले ते न करता म्हाका दिसता सुरळीतपणे आपूण जितलो कमी करतलो पळय, एक 10 जाणांनी प्रयत्न केलो जाल्यार आपूणच खंय ना खंय कमी जातले. हे म्हाका दिसता प्रत्येक शॉपकिपर म्हणजे कोण उडयताले ताका सांगपाची जबाबदारी शॉपकिपराची आसा किंवा वेंडराची आसा हांगा उडोवचें न्हू म्हणून. नाल्यार तर आपले कडेन कोण येयला जाल्यार शॉपकिपरान दी आपूण डस्टबिनान घालता ते मागीर बांदून दवरता. अशें जर जालें जाल्यार सगळें सुरळीत जातलें आनी कचरोय कमी येता. सर आतां आमी जेन्ना मार्केटान बीन वयता, फ्रायडे मार्केट आसता, रिमेनींग डेज मार्केट आसता, तेन्ना खुबशे वेंडर बसता. तेंची कितें आयडी बीन तुमी कलेक्ट बीन करता, अशें कितें प्रोसिजर बीन आसा म्युनिसिपालिटीचो फॉर रोड सेफ्टी या मार्केटान कितें इन्सिडंट जावंक जायना अशें कितें? ऑलरेडी आमी तो प्रोसेस चालू केल्लो आसा. टावन वेंडिंग कमिटी जी आमची आसा मार्केट ती ऑलरेडी सुरू जाल्लेली आसा आनी तेंच्यांनी रजिस्ट्रेशन केल्लेलें आसा. ऑलरेडी म्युनिसिपालिटी कडेन आसा आनी परत एकदा रजिस्ट्रेशन. सो त्या रजिस्ट्रेशना प्रमाणे कोण खंय बसता कितली डिटेल्स जी आसा ती आमकां मेळटली, जी म्हाका दिसता 1-2 म्हयन्या पयलीं सुरवात केल्ली आनी आतां न्यू टर्म आमचो परत सुरू जाला. तो कंटिन्यू प्रोसेसान आमकां तो आख्खी डिटेल मेळटली आनी तेजे वरसून आमकां सगळें डिटेल कळटली. ओके सर, आतां पळयात जे भिकारीज बीन आसता ते थंयसर खूब मॅस करता, ते तुमी कशें पळयतले? चडशे ते मार्केटानूच जेन्ना पब्लीक ट्रॅव्हल करता तेंकां येवन इरिटेट बीन करता, ते कशें पळयतले? ते कशें आसा ते सुद्दां एकदां कितें जालें तरी मनीसूच. आमी जेन्ना मनीसपणान पळयता तेन्ना ते मनीस, पण तेची म्हाका दिसता कारवाई म्हापसा पुलीस स्टेशनान घेवपाची गरज आसा. आमी प्रत्यक्ष वचोन एज अ तुमी क्वेश्चन केला हायलायट केलो म्हणूं येता आनी ह्या हायलायटे प्रमाणे आमी मुद्दम वयतले म्हापसा पुलीस स्टेशनान आनी त्या प्रमाणे आमी रिक्वेस्ट करतले पुलिसांक की अशें अशें आतां खंय तरी कमी जावचें. आनी हेतून अशें जावं शकता की तेच लोक खंय खंय भोंवन नोट करून रातची चोरी जावपाची शक्यता जी आसता पळय तेंचे कडेन जावं शकता. हांव जाता म्हणना पण जावं शकता. त्या खातीर कितें तरी, कारण म्हाका याद आसा फाटीं पुलिसांनी ड्रायव्ह घेतलेलो मार्केटान, रातचे भोंवताले आनी बरो ड्रायव्ह घेतलेलो. तो खंय तरी परत सुरू करचो आनी रातचे जे पुलीस आसता मार्केटान तेंच्यांनी आपलें काम जें आसा तें मातशें आनीक सुरळीतपणे करचें, जेणे करून फेरी मारची, चेक करचें, जेणे करून चोरी जावची ना. आनी खंय तरी आमी रिक्वेस्ट करता पुलिसांक की अशे जे बेगर्स कोण आसा तेंच्या खातीर एक मातशें कितें तरी कारवाई घेवची. सर म्हजो लास्ट क्वेश्चन, आतां मार्केट म्हटल्यार सेफ्टी आसूंक जाय. थंयसर जे CCTV कॅमेरा आसा आनीक कितें इम्प्रूव जावंक शकता? कॅमेरा CCTV कॅमेरा म्हणजे लास्ट टायम एक गोल्ड बीन चोरी बीन जालेली. लास्ट टायम चोरी जाल्ली म्हाका मान्य आसा, पण कशें आसा CCTV कॅमेरा पयलीं आख्ख्या मार्केटान चडसो काळोख आसलो, पण आतां हायलायट मास्कींग आसलें ते हायलायट चालू आसा, मास्क आसतात ते. आनी आतां तुमी मार्केटान जर पळयलें जाल्यार स्ट्रीट लायटी सगळ्याक जाल्लेल्यो आसा, ते चालू जाता, जाल्लेल्यो थोड्यो थोड्यो जावपाच्यो आसा. त्या प्रमाणे काळोख हो तुमकां चडसो पळोवपाक मेळचो ना, एक जालें. आनी दुसरें म्हणजे गोल्ड शॉप आसा पळय तेंच्यांनी म्हाका दिसता कॅमेरा घालपाक जाय प्रत्येक सेफ्टी, कारण तेंची सेफ्टी स्वता आपूण खंय तरी पळोवपाक जाय. हांव तुजी सेफ्टी करतलो हेच्या पेक्षा आपूण आपली सेफ्टी कसो घेतलो हेचेरूय प्रयत्न करपाक जाय. म्हाका दिसता प्रत्येक ज्वेलरी शॉप आहा ताका रिक्वेस्ट करता तेंच्यांनी कॅमेरा घालचे आनी तेंचे सेक्युरिटी आसतात सो तेंच्यांनी ते मॅनेज करचे. आनी आमचो रातचो म्हाका दिसता आमचो सेक्युरिटी आसता मार्केटान, आमचे वर्कर्सूय आसतात, ज्या प्रमाणे आमी प्रयत्न करतले. त्या भायर पुलिसूय आसता. रातचे जर तुमी पळयशात जाल्यार पुलिसान म्हापसा पुलीस स्टेशनान पुलिसूय घातलेले आहा मार्केटान, जे भोंवतात आनी आपली सेक्युरिटी दवरता म्हापशा खातीर बरी, ती बरी गजाल आसा. सो खंय तरी कमी जातली खंय तरी बरें दिसता. सर लास्ट टायम आमी एक न्यूज पळयलोलो की पार्किंगेन कितें तरी इशू चलता, एक्स्ट्रा चार्ज घेता, ते तुमच्या हाती सकयल येतले? म्हाका दिसता गेल्या वर्सा तरी म्हाका काय आयकूंक येवंक ना पार्किंगे बद्दल कितें. आनी आमी आतां टेंडर करपाचो प्रयत्न चालू आसा पार्किंगेचो. तो जर जालो जाल्यार तो डायरेक्ट वेंडर कोण घेतलो टेंडर तेचेर. गोंयकारांक कितें फायदो बीन आसूंक शकता त्या पार्किंगेन, डिस्कावंट समथींग? ना, तशें कांय ना. तो एक कशें आसा ती आमची मिनिमम फीज आसता 5 किंवा 10 रुपया. 5-10 रुपया दिवपाक जर तुका बरी पार्किंग मेळटा सुय जाल्यार म्हाका दिसता गोंयकारांक गरजूय ना. बरीच फेसिलिटी दिता थंय गोंयकार स्वखुशीन पयशे दितात. म्हाका दिसता मुद्दाम बरी फेसिलिटी दिवपाची गरज आसा आनी ती मार्किंग करून प्रॉपर बरी फेसिलिटी जर दिता. म्हाका जर प्रत्येक म्हाका दिसता एज अ रिपोर्टर म्हणून तुकाच सांगता, तूं जर बरी फेसिलिटी दिली, पार्किंग खंय सोदच्या पेक्षा बरी सेफ पार्किंग मेळटा जाल्यार तूं 5च्या जाग्यार 10 रुपया दिवपी पण बरी फेसिलिटी सोदतलो. त्या खातीर म्हाका दिसता गोंयकारांक कमी करपाची गरज ना आनी गोंयकार कमी ना, सारखे आमचे मजबूत आहात सगळे गोंयकार. सर तुमी आतां इलेक्ट जाले तर कितें सांगपाचें दिसता मार्केटा बद्दल बीन? मार्केटा बद्दल एक मेसेज, स्ट्रॉंग मेसेज. ना, हांव एकूच सांगपाक सोदता की मार्केटान आमचे वर्कर ह्या जे आसात, वेंडर्स आसात, शॉपकिपर्स आसात, हांकां इतलेंच सांगूंक सोदता खंय तरी मेन आमी कचऱ्याचो प्रॉब्लम जो आसा तो खंय तरी कमी करया. त्या खातीर सांगलें तशें कोण उडयतना दिसता जाल्यार तांकां रिक्वेस्ट करचो हांगा उडोवपाचो न्हू आनी खंय तरी आमी प्रोविजन करया आनी एका हितून बॅगान घालून खंय तरी दवरपाचें. शॉपकिपरांनी आपलें कितें आहा पळय तें बांदून एका पिशवेन घालून खंय दवरपाचें.
तशेंच वेंडरांनी आपले कचरो कितें आहा पोतयो कितें आहा ते बांदून एक म्हणजे व्हरपाकूय इजी जातले वेजिटेबलांनूय ट्राय करपाचें फ्रुटांनूय करपाचें फीश म्हणजे व्हरपाक इजी जातले खंय तरी सगळ्यात जी हे दिसता पळय म्हणजे खंय खंय प्लास्टीक दिसता कितें दिसता तें दिसचें ना गार्बेज दिसचें ना कमी दिसतलें आनी एक सोय बरी जाता. भाई आता म्हापसा एक सुपर मार्केट म्हणून आमचे ते भितून वयता न्हू रॉयल फूड बीन आहा पळय ताचो एक वायन स्टोर आसा एक म्हणांतल्यान हायलायट केल्लें एक्शन घेतलेली पूण थंयसर तो टीएपाक ओपनली बसतात पाथवे आहा थंयसर ओपन ना पुलीस वचना थंयसर फाटली एरिया पडली रे आणि तेन्ना आमी 2 टायम थंयसरलो कचरो काडलेलो आहा आनी म्हाका याद आहा वायन स्टोर आहा पळय थंयसर भर पावसाच्या दिसांनी सुद्दां आमचे वर्कर्स जोन अक्षर ते चिखलान देंवन खंय तरी आमकां वीट दिसता ते लास्टाक वर्कर जाले मनीस तरी सुद्दां तेंच्यांनी ते 4 काय 5 ट्रक भरून येल्लेले आहा तरी थंय कचरो जाता. आणि तुम्ही वायन स्टोर म्हणटा पळय ती जबाबदारी पियोंक बसप हे आमचे एरियेनी ना पियोंक बसप हे पुलिसांची कारवाई तेंच्यांनी ती कारवाई करची पण आमी जाता इतलो कचरो थंय मॅनेज करतले ही आमी पूण आतां वायन स्टोर बार काय न्हू तो डायरेक्ट जे फुडल्यानूच बसता थंयसर ते एक्सेस डिपार्टमेंटाचें काम तेंच्यांनी कारवाई करची तशें कितें गार्बेज कलेक्शन तुम्ही कितें आहा तुमी म्हणटा कचरो तेंच्यांनी सांगूंक जाय म्हणटा कोणाक तरी तो काय सांगना तेचे आपलो बिझनसूच पळयता हेच्या बद्दल कितें करतलो ती एक्सायज डिपार्टमेंटान कारवाई घेवची कारण वायन स्टोर तुम्ही म्हणटात जशा प्रमाणे की तो थंय पिवंक दिवंक शकना ते एक्सायज डिपार्टमेंटाचे प्लस नालाच भरल्यात फक्त त्याचोच गार्बेज आसा सो आमी कितें करता एक आमी आमची टीम धाडटा चॅक करता आनी तितून आमी पयलीं क्लीन करता आनी तांकां एकदां आमी हें करता नोटीस दिता की बाबा करता मातशें हे अशें जावचें न्हू फुडें या फुडें जर जाता जाल्यार मागीर तुमी परत एक्सायज डिपार्टमेंटा कडेन वयचे आनी तुमी एकदां जशें रिपोर्टर पावता तशें कामूय फास्ट जाता सद्या जशें आमी पळयता तें तुमी करचें. थँक्यू सर. थँक्यू.